टायप आमचे आमी हांगा सिद्धार्थ पर्वताचेर आशिल्ले बादले म्हणटे अशी एक आयडल टाकी दिसता आमकां 30 वर्सां पयलीं बांदलेले म्हणटा. सो तेजे कंडिशन पळयता इन यूज कांयच ना. सरकारान बेश्टो पयसो आपलो खर्च केला आनी यूज लोकां खातीर कांयच ना. तशीच आमी आनी एक पयली रुमण्याक म्हणटा थंय एक तशीच टाकी आयडल आसा. सो सरकार सोर्स क्रिएट करता उदक स्टोर करपाचें जावं सप्लाय करपाचें पूण तेजो इम्प्लिमेंटेशन सारकें करिना. कारण हें दिसता 30 वर्सां पयलो प्रोजेक्ट रेडी जाला आनी खर्च सगळो वाया. पायपलायन सुद्दां दिसता कनेक्ट केली इनकमिंग आउट गोईंग सगळें कळटा पूण तिजो कांयच यूज ना. सो हें आतां 30 वर्सां पयलो म्हणटकीर ऑलमोस्ट सेम स्टँडींग MLA आसा सुभाष शिरोडकर. सो तेंचोच आसतलो प्रोजेक्ट अशें दिसता आमकां. सो तेजेर लागून पळयात तुमी आतां तेजी टाकयेचें टाकी आसा पूण उदकाचें प्रोविजनूच ना. PWD इंजिनियरान सुद्दां खबर आसपाना एकदां. सो तेणीन मातशें येवन पळोवचें हांगा टाकी आसा त्यो आयडल बेश्टी उरता त्यो कित्याक बांदले आनी कोणी बांदलेले आनी खंयचो खर्च कितें कोणी खालो कितें तें पळोवपाचें. आमचो डिमांड आसा की हेंचें जर रिस्टोरेशन जाता जाल्यार करचें. तेंचे हालत पळयल्यार काय भंय दिसता मातशें पूण जाता जाल्यार करचें नाल्यार एक तरी बरें अशें हायटेड प्लेसीस जे प्रोजेक्ट 100% इम्प्लिमेंट जातले आनी लोकांक तेजो फायदो जातलो तसलेच प्रोजेक्ट घेवन ते सुटाव करचे लोकांचे प्रश्न बरी गांवचो सुटाव करच्यो अशें आमी सरकारा कडेन मागता. तिची अजून पळय तुमकां दिसता फाटल्यान तिजी कनेक्शन सुद्दां दिल्लें आसा टाकयेचें सगळें कनेक्शन टॅपिंग सगळें केल्लें आहा पूण ही आतां टाकी 30 वर्सां जाली. कित्या खातीर आतां ही कोणा खातीर बांदलेली ती सगळे लोकांची एक अजून सुरू जावं ना ती अजून सुरूच करूना 30 वर्सां जाले टाकी ती आतां हो आतां सरकाराचो पयसो आतां हो आतां कितलो कोटीचो आमकां कांय आमकां खबर ना पूण हे आतां कांय यूज ना न्ही आतां. कितली अशी टाकी आसा अशी आनीक आमची एक पाणीवाड्या म्हणटा रुमण्या एक टाकी एक आहा आनीक आमची एक बायता हॉला एक ती टाकी एक आसा थंय. PWD सराफा कडेन उलयलेले की आतां हो सदांच वर्सान वर्स हो इशू आसा जेणे करून जेन्ना मार्च एप्रील जाले म्हणटकीर उदकाचो परतो मे म्हयन्या बी भरपूर त्रास जाता लोकांक तेन्ना उदकाचो लेवलूय कमी आसता. ते प्रमाणे आमी काल सराफा कडेन उलयलें की अशी एक तांकां दबार बी एक टाकी एक बांदून जी ह्यो 2 टाकी आसा पळय आतां वापर ही जी आसा पळय तितून एक आसा दबार एक त्या वरच्यान आसा ती टाकी समज ती टाकी समज फूल वचोन ते पायपलायन वचोन जी तेका जी समज तो एक सुटावा जाता जाल्यार तो एक सुटावा जाल्यार त्या लोकांची थंयच्या आमच्या दबार शिरशिरा मागीर त्या वरच्यान आमच्या वयर आमच्या बेताळा त्या वरच्यान आमगेले तेंचो प्रॉब्लेम हो कायमचो सुटावो जातलो. अशें करून हांवें तेणें आमकां एक प्रपोजल दिला की थंय एक टाकी बांदून आमकां एक घेवची आनी त्या लोकांचे जे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करचे अशें म्हणून मागणी आसा. तें बी आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. The voice for Coin.